Welcome to Goa 365's English News Bulletin. I am Brian Sequeira and these are the headlines. Police arrest 5 suspects for Rebar Khan's murder. Khan's body was found yesterday evening near the Audit Bhavan, Porvorim. Former Union Law Minister and Congressman Ramakant Khalap files his nomination from the India bloc. Parts of Nashik, Pune, Sangli and Belgaum report heavy and widespread rain over the last 48 hours. Should winds change directions, Goa could see some wet days. Now for the news in detail. A 21-year-old man identified as Rebar Khan was found murdered in Porvorim on Tuesday evening. Cops informed that the young man was killed over a love triangle and his body was left near the Audit Bhavan. A total of 5 arrests have been made so far, but police have yet to catch the main accused. पैर राती 2 सुमाराक परवरी ऑडिट भवन लागसाराक जो सुनसान जागो आसा थंय पेट्रोलिंग करता आसतना पुलिसांक एका दादल्या मनशाची कूड रस्त्यार पडिल्ली सापडली. जेन्ना पुलिसांनी परवरी पुलीस स्टेशनाक हिची माहिती दिली तेन्ना माहिती मेळटाच परवरी पुलीस स्टेशन घटनास्थळी पावले आणि तांच्यांनी फुडलो तपास चालू दवरलो. परवरी, सालिगांव आणि कलंगूट तिनूय डिपार्टमेंटातले पुलीस ही जी डेड बॉडी कोणाची आसा हेजो तपास करीत आशिल्ले. काल राती लेट जेन्ना ह्याच वाठारांतली परवरी वाठारांतली एका सलूनाची ओनर पुलीस स्टेशनान आपलो एक एम्प्लॉई ना जाला म्हणून कंप्लेंट दिवपाक आयिल्ली तेन्ना पुलिसांनी जेन्ना डेड बॉडी ह्या महिलेक दाखयली तेन्ना तिणे आयडेंटिफाय केलो की हो आपल्या सलूनान काम करतालो. रेहबर खान अशा ह्या व्यक्तीचें नाव आसा. पिराय 21 वर्सां आणि हो मूळ रावपी यूपी हांगासरलो. तो हांगाच एका रेंटाक रावतालो आपल्या कलिगा वांगडा. जेन्ना ह्या सलूनाची महिला पुलीस स्टेशनान जेन्ना पुलिसांक माहिती दिताली तेन्ना अशें कळोन आयलें की हो जो रेहबर खान आशिल्लो ताच्या जे सलूनाच्या सायडीक जे एका सुपरमार्केटान काम करपी एका चलयेंगडा ताचें प्रेम प्रकरण चलतालें आणि ताच्यातूनच ताचो मर्डर जाला अशें सध्या समोर आयिल्लें आसा. ह्या तपासा उपरांत पुलिसांनी सध्या 5 जाणांक चौकशी खातीर आपयल्ले आसा आणि पुलीस परवरी पुलीस स्टेशन अंडर द सुपरविजन ऑफ डीवायएसपी करपे हांच्या सुपरविजना खाला फुडलो तपास चालू आसा. Nitiksha Gaonkar, Shrishti Tanekar and Sanika Nagvikar for Goa 365. Former Union Law Minister and Congressman Ramakant Khalap filed his nomination earlier today amidst a united roar of confidence from the India bloc. Here's a glimpse of the scene outside the North Goa Collectorate. सगळ्यांत पहिले रामनवमीच्यो शुभेच्छा तुमकां सगळ्यांक. माझ्या बरोबर माझे इंडिया गठबंधनचे नेते आसात, काँग्रेस पार्टीचे आसात, लीडर ऑपोजिशन आसात. ह्या सगळ्यांनी मिळून विजयाचो ही माळ माझ्या गळ्यान घातल्या. सो दे हॅव ऑलरेडी डिक्लेअर्ड दॅट रमाकांत खलप इज इलेक्टेड फ्रॉम नॉर्थ गोवा. असेच हार म्हाका आयचो दीस, कालचे दीस गिरेक प्रचार सुरू जाला गुढीपाडव्या त्या दिसा पासून गोंयच्या विविध भागांत, उत्तर मतदारसंघातल्या विविध भागांत ज्या सुवातेचेर फिरला त्या सुवातेचेर त्या कार्यकर्त्यांनी त्या गावच्या लोकांनी फुलांनी माझे अशाच प्रकारचे स्वागत केल्लें आसा. सगळ्यांनी म्हाका सांगलां एकाच शब्दाचें प्रत्येकाचें उतर अशें आसा की भाई तूं आगे बढो, भाई तूं फुडें सर. आणि भाई ह्या शब्दांतल्यान प्रत्येकाने म्हाका भावाच्या नात्यान बांदून घेतला आणि हांवें तांकां भावा भयणीच्या नात्यान बांदून घेतल्या. हे नातें पवित्र आसा, हे नातें आमकां फुडें व्हरपाक जाय. गेली 25 वर्षांत उत्तर गोव्याची ससे होलपट जाली. उत्तर गोव्याचो आवाज लोकसभेन पावलो ना आणि म्हणूनच लोक म्हणटात की हे फावट काँग्रेस पक्षान म्हाका म्हणजे रमाकांत खलप हाका ही तिकीट दिल्या. हे योग्य असो सिलेक्शन ताणें केला आणि खुद्द सोनिया गांधीन त्याबद्दलची भूमिका क्लियर केली आणि ही तिकीट म्हाका फावो केली. आज या आजच्या हे दिसा सर्वपक्षीय, सर्वधर्मीय, सर्व जातीय, सर्व प्रकारच्या भागांतल्यान गोव्यातल्यान आयिल्ले माझे कार्यकर्ते, माझे मित्र ह्या ठिकाणी म्हाका दिश्टी पडटा. गेली अनेक वर्षे हांव पळयतालो म्हणजे फाटल्यान ते आसतले, बरोबर आसतले, साथ म्हणून आमी बरोबर कामां केली, अनेक क्षेत्रांनी कामां केली.
उत्तर गोंयचो जो कॅन्डिडेट आसा एडवोकेट रमाकांत खलप हाचे आज आमी एफिडेवीट फायल केला, नॉमिनेशन फायल केला. हांव मिडिया मार्फत आनी हांगा जमिल्ले सगळे आमचे इंडिया आघाडी, इंडिया ब्लॉक जे आमचे वांगडी आसात, आम आदमी पक्ष आसतलो, गोवा फॉरवर्ड आसतलो, शिवसेना आसतली, तृणमूल काँग्रेस आसतली, NCP, हे आज सगळे साऊथ गोवाकूय लिडर आशिल्ले आमचे आम आदमी पक्षाचे अध्यक्ष आज हांगाय हाजीर आसात. सगळ्यांचे धन्यवाद करता. आनी आज समेस्त गोंयकारांक खात्रेन सांगता की जो प्रतिसाद आमकां पळय आज दक्षिण गोंयान मेळ्ळा, म्हाका दिसता ताच्या पेक्षा चड प्रतिसाद आज उत्तर गोंयान आशिल्लो. उत्तर गोंयचे कार्यकर्ते म्हणजे म्हाका पेडणेच्यान, सांकळेच्यान, वाळपयच्यान, पोरयेच्यान, मांद्रे मतदारसंघ सगळी कडल्यान आज हांगा उत्साहान लोक आज खरे रामनमी मनोवपाक आज पणजे आयिल्ले आसा. भाई रमाकांत खलापान नॉमिनेशन घातलेलें आसा आनी म्हाका खात्री आहा की जे उत्तर आमी गोंयकारांक दिलेलें बरे कॅन्डिडेट काँग्रेस पक्ष जे कॅन्डिडेट गोंयभर आज झुजले, गोंयच पासत जायते तेमी केलेले आहा. दोनी आमचे कॅन्डिडेट हे गोंयचे आवाज जे देशाचे आवाज जातले, दुबाव ना. कित्याक आज जी हुकुमशाही, दादागिरी ह्या भ्रष्ट जुमला पार्टीन जी केलेली आहा, करप्शन जावं दुसरे तरेतरेचे इश्यू ज्या पद्दतीन म्हादय विकली, ज्या पद्दतीन अनएम्प्लॉयमेंट जाला, जे एक कॅन्सर ऑफ करप्शन जाला, जे हो एक मोठो इश्यू, हे सगळे इश्यू म्हाका खात्री आहा की आमचे दोनूय खासदार उत्तर गोंयचे तशेंच दक्षिण गोंयचे, द वॉयस ऑफ गोवा विल बी द वॉयस ऑफ द नेशन. आज आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक सकाळच्या वेळार ह्या शुभ दिसाक, रामनमीच्या दिसाक आमी नॉमिनेशन फायल केलेलें आहा. आनी जे गोंयांत एक रावण राज चलता, एक दादागिरीचे, जे एक गुंडागिरीचे जे आज हे सरकार चलता, हे जे करप्शन चलता, हे सगळे आमी एक्सपोज करतले. आनीक आमचे हिंगा सगळे अलायन्स पार्टनर जावं बाब अमित पालेकर, जावं आमचे पार्टीचे अध्यक्ष बाब अमित पाटकर, जावं आमचे इन्चार्ज कार्लोस फेरेरा, आमी सगळ्यांनी एकठांय रावन जे ऑपोजिशन आशिल्ले सगळे आमी एकठांय रावन गोंय सांबाळपाक मुखार सरले. जॉब ना 1.5 लाख 2 लाख गोंयकारांक जॉब ना, तांच्या पोटाची भूक. आज डिव्हिजन करून आमचे भितर झगडी लायता, ती झगडी बंद कशी करची हो विषय आसा. आज देश कसो वाचोवपाचो आसा हो विषय आसा. आज गोंय कशें वाचोवपाचो विषय आसा. आज विषय आसा डेमोक्रेसी कशी वाचोवपाची, संविधान कशें वाचोवपाचें, आमचे फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन कशें वाचोवपाचें. आनी सामान्य मनीस जो 400 रुपयाच्या सिलिंडराक लागून ही तकलेर घेवन जी बॉब मारताली की सिलिंडर 400 जाला, इट इज अ फेलियर ऑफ गव्हर्मेंट, आज 1000 जाला. त्या गृहिणींक ज्या 10,000 जोडटा ती जगता कशी, तांकां जगप कशें शिकोवप आनी जगप कशें दाखोवप आनी विशय कसो बदलप, ताची भूक. ही सगळे विशय लोकांचे विशय आज इलेक्शना कडेन आसा. विचार करा की देव आमचो रस्त्यार नासलो, पूण अशें दाखयले गेले की देवा पेक्षा कोण तरी स्टेट आनी देवाक रस्त्या वयल्यान खंय तरी देवळान व्हेलो म्हणून. देवाक देवळान व्हरपा सारके इतले व्हडले तुमी जावना. देव आमच्या काळजान आसा, तुज्या म्हज्या सगळ्यांच्या काळजान आसा आनी देव आमकां पावतलो हाचे बद्दल कोणाकच डावट आसपाक जायना. हे सगळे विशय आसा, तुज्या आनी म्हज्या अस्तित्वाचे विशय आसा. Vincent Rosario, Dylan Roderick, Subhashish Govekar and Sanika Nagvekar for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. And in the weather, we are tracking a storm that is passing over Nashik, Pune, Sangli and Belgaum. These parts have reported heavy and widespread rain over the last 48 hours. Winds are presently not favorable, but a turn in the direction could pull some of that moisture into Goa, resulting in light showers over border zones. The northern talukas currently have a higher chance of rain in the next 48 hours as compared to the south, which is primarily because of the direction from which the moisture-bearing clouds are heading. In line with this, skies have also been overcast since Wednesday morning. While we are preparing for some rain, the added cloud cover has come as quite a blessing. Not only has it offered shade from the sun, but it's also had quite a cooling effect. Although the mercury read as 33 in the afternoon on Wednesday, the ambient temperatures fell significantly. On Thursday, we're expecting to see a high temperature of about 34, but chances are the actual value may be a degree or two lower.
The nighttime low is forecast for an uncomfortably hot 28, so any rain might actually be welcome at this time. Rain expected on 18th. Scattered showers possible if winds remain favorable. Citizens urged to carry along appropriate rainwear. Maximum and minimum temperatures on Thursday 34 degrees Celsius and 28 degrees Celsius respectively. Generally cloudy skies over the next 2 days. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. And with that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log into our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube Goa 365 TV. Take care, stay safe, and keep watching Goa 365.